वाकानी कोरात देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेश्वराची वाकानी कोरात देवाचे पदवीन बालोले मोले पोलेवून सर्वेश्वराची वाकानी कोरात सर्वेश्वराची वाकानी कोरात देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेश्वराची वाकानी कोरात देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेश्वराची वाकानी कोरात. मोगाळ भयणी भावानो, तुमकां सगल्यांक ह्या मिसाच्या बलिदानान माये मोगाचो येवकार. आनी ह्या सकाळच्या वेळार देवाची बेसांवां आमचेर मागुया. ह्या दिसाची सुरवात करूंक देवाचो आदार आनी ताचो आसने आमचे मदें मागुया आनी भावार्थान म्हणुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ इश्टानो, आयज जेजू आमकां मागण्या वयर शिकवण दिता. आमी आमच्या जिवितान कोश्टा आडखोळी वेळार मागणें करूंक फुडें सरता. जायते फावटी मनीस कशे आमच्या जिवितान जायते प्रश्न आसतात. हे प्रश्न आमी देवाक मागण्यांतल्यान उबारता. पूण मनीस कशें आमी अणभवला, जायते फावटी आमी जें कितें मागता तें देव आमकां सोंपेपणी दिना. जायते फावटी आमकां मागोत रावचें पडटा. पूण मनीस कशें जायते फावटी जेन्ना एक फावट मागण्यान आमी कितें देवाक उबारलें तें देवान आमकां दिवंक ना जाल्यार आमी निराशी जाल्या. परतून दिमेर रावन मागणें करचे सुवातेर आमी देवाचेर आनी मागण्या वेलो आमचो भावार्थ हाल्ला. एके परी आमी क्रिस्तांव कशें वावरूंक ना. क्रिस्तांव जावन आसा मनीस जो देवाचेर पातयेता, आपलो पूर्ण विस्वास देवाचेर घालता. ह्या चुकीची दूख धरुया, ह्या आमच्या असोक्तायेचें बोगसणें मागुया आनी सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योवन सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. आयच्या मिसाची इंतेसांवां आयज जल्माचो दीस समरमता कॅसिया डायस ह्या भुरग्याचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तेच परी ग्लॅडसन सोजा हो तरणाटो आपलो जल्माचो दीस समरमता, ताचेरूय देवान आपली सुबाम आशिर्वाद ओतू म्हूण मागुया. खेरीत पडी मागुया सेव्रिना कोएलो मापा, तिका आयज मरण आयलां. तिचें मरण जातलें धांक. तिचे पासत मागुया तिका सोर्गीचें सूख बापान फावो करूं आनी तिचे फामिलीक गोटाय आनी बुजवण मागुया. ह्या वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. मागुया गोटाय थिराय. जोर मागणें कोत्ता आसतना म्हाका वाज येता. जायते फावटी मागणें
करूंक म्हाका दिसना. जायते फावटी जेन्ना हांव देवा लागीं कितें मागता तें देव म्हाका दिना तेन्ना हांव निराशी जाता. मागण्यालो म्हजो भावाच सांडला. ह्या आमच्या अशोकताये पासत बापा लागीं मागुया. सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं ओगोणीत मोवाळेचो बाप. तुजे लागीं मागतोल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशेल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सोर आमची पातकां भोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाग्योंत पावलून गालयेसेकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. गिन्यान नासलोल्या गालयेसकारांनो, तुमकां कोणें मंत्र बी केलां? खुर्सार खिळायलोलो जेजू क्रिस्त तुमच्या दोळ्यां उजीर निवळ चितारलोलो तर आसा. एक मात तुमचे लागीं विचारतां. तुमी पवित्र आत्मो घेतला तो समूर्त पाळल्या देखून घेतला, वो तुमकां पोरगोटलां तें तुमी सोत मानलां देखून? तुमी आत्म्यान सुरू केलें तें कुडीन आतां सोंपूंक इतली तुमची मोत उडली? इतलें तुमी भोगलां तें बेश्टेंच? पूण बेश्टेंच जावं येता तें? तुमकां भरपूर मापान आत्मो दिता आनी तुमचे मोदें विजमितां करता तो तुमी समूर्त पाळटात देखून अशें करता. वो तुमकां पोरगोटलां तें तुमी भावार्थान सोत मानलां देखून तशें करता जायत. देवाचें उतर हें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. इस्रायेलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. सोगलीं म्हणुया. इस्रायेलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. इस्रायेलाच्या देवाक सर्वेस्पराक वाखाणली. आपले पोरचेक भेट दिली. दोयेन ताणें सोडयली. आपल्या विचलोल्या चाकरा दाविदाच्या घोराण्यांत एका बोलबोंत तारोकाक सर्वेस्परान उपसयलो. साबाब इस्रायेलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. दुस्मानाच्या चोपक्यांतली आमकां सोडोवंक येतलो. आमचो द्वेस दवरतोल्यांच्या हातांतली सोडयतलो. मागा आपल्या भोक्तीवंत संदेशकाराच्या तोंडी जें ताणें भासायलोलें तें आतां देवान पाळलें. साबाब इस्रायेलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. आमगेल्या पुर्वजांची ताणें केली करुणाय. तांचे लागीं स्थापलोलो कोरार आज मनांत हाडलो. अब्राहम आमच्या बापायक दिलोल्या सोपुताचो विस्वाशीपणान ताणें आज शेकी उगडास केलो. साबाब इस्रायेलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. उद्गाराक सोगलीं उबीं रावया. Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy soy. Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy soy. तुज्या पुताची उतरां चितान आयकूंक आमची काळजां उगोड सर्वेस्परा. Soy sorbesporak, soy sorbesporak, Soy sorbesporak, soy soy. Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy soy.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. उयमा तुका सोव्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमचे मोदें कोण एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण समजात, आनी तो मोदयांनी तांगेर वचून ताका अशें म्हणटा, इश्टा, म्हाका 3 उंडे उश्णे दी. म्हजो एक इश्ट वाटेचो पावून सरला आनी ताका वाडूंक म्हजे लागीं कांयच ना. आनी तो भितर थावन अशी जाप दिता, म्हाका त्रास दिवं नाका, आतां दारां खिळी घालया आनी म्हजीं भुरगीं आनी हांव न्हिदूंक गेलां. म्हज्यान उठून तुका दिवंक जायना. आनी तो दारार मारीतूच रावत जाल्यार हांव तुमकां सांगता, तो मनीस इश्टागतीक लागून उठून दिना जाल्यारूय ताचे कोरोंदायेक लागून ताका गरज तें काडून दितलो. तशेंच हांव तुमकां सांगता, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. कित्याक मागता तो घेतलो, सोदीत ताका मेळटलें आनी दारार मारीत ताका तें उगडटलें. आपल्या बापाय लागीं कोण मासली मागीत जाल्यार तो ताका मासलेचे सुवातेर सोरोप काडून दितलो. असो तुमचे कडेन तुमचे मोदें कोण आसा जायत, वो तांती मागीत जाल्यार तो ताका विचू काडून दिती. तुमी वायटोवी जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणत जाल्यार त्या परस ओदीक तुमचो सुर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्या पवित्र आत्मो दिवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. तुका क्रिस्त. मोगाळ भयणी भावांनो, तुमी घडयेक त्या गाडवाची काणी आयकले आसतली. अशें म्हणटात की एक दीस एक शेतकामती आसलो आनी ताच्या मोळ्यार एक गाडू आसलें. आनी तें गाडू खंय एक दीस व्हडान पडटा आनी व्हड खूब डीप आसलेल्यान ताका त्या गाडवाक वयर काडूंक जायना. आनी चुरचुऱ्यान भरोन आनी दुखान हो शेतकामती म्हणटा, आतां हो होण हांव पुरतलो आनी तें गाडवाक मारचो म्हाका पडटलो, कित्याक ताच्यान वयर येवंक जायना. आनी तो आपल्या शेजाऱ्यांक आपयता आनी माती ह्या होणांत उडयता. आनी जितले फावटी तो ती माती ह्या होणांत उडयता तितले फावटी तो पळयता की तें गाडू ही माती आपल्यार पडल्या ती झाडटा आनी त्या मातयेर वयर रावता. आनी जितली माती ते ओततात तितले तें गाडू ती माती झाडटा आनी त्या मातयेर उबें रावन वयर येता. आनी शेकीमे इतली माती जाता की तें गाडू त्या होणांतलें भायर सरता. मोगाळ इश्टानो, ही काणी आमकां जायतें कितें शिकयता. आमच्या जिवितान कोश त्रास आडकोळी आसतात आनी त्यो आसूंकूच जाय. आनी ह्या कोश्टांक आडकोळींक लागून आमी जायते फावटी होणान पडटात. ह्या होणांतली आमकां भायर सरूंक जायना. आनी ह्या वेळार आमी देवाक उलो मारता. जायते फावटी आमी उलो मारता तेन्ना देव आमचें मागणें आयकना. हो अणभव न्हयच फकत तुमचो, म्हजोय बी. आमच्या चालत्या जिवितान पळयलें जाल्यार आमी मागता तें देव आमकां थोडे फावटी वेगी दिता आनी थोडे फावटी तें दिवपाक तो वेळ काडटा. जेन्ना आमकां अशें घडटा तेन्ना आमचो जाबाब कितें? जायते फावटी आमी मागणें सोडटा, जायते फावटी आमी देवाचेर रागार जाता. पूण आयचो शुभ वर्तमान आमकां सांगता, तुका जर कितें गरज आसा जाल्यार तूं माग आनी मागीत राव. आनी जेन्ना तूं अशें कोत्ताय तेन्ना देव तुजें आयकतलो. आमी आमच्या चालत्या जिवितान अशें करता. आमी जर कोणागेर गेलीं
आनी त्या मनशाची आमकां गरज आसा जाल्यार आमी त्या मनशाच्या घराच्या दारार मारता आनी जरी तर तो तें दार उगडोना तेन्ना आमी मारीत रावता इतलो वगत मारता की तो शेकी भायर सरता आनी आमकां मेळटा अशेंच कितें मागणें आमच्या जिवितांत मागणें जावन आसा हातयार आमच्या कोश्टा आडकोळींतल्यान वयर सरूंक पूण अशें करूंक आमकां थिराय जाय मागणें करीत रावूंक जाय एक फामाद मनीस म्हणटा आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमकां कोश त्रास आमच्या दोंदीर आमच्या दिम्याचेर आमकां उडयतले पूण त्याहून बरी सुवात ना देवाक उलो मारपाक तर आयज जेन्ना आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता जेन्ना जिवो जेजू ह्या आल्तारार येता ताची कृपा मागुया दर एका दिसा आमचे कोश्ट आडकोळी येतात तेन्ना त्यो झाडूंक आनी ताचे वयर उबे रावन ह्या कोश्टांतल्यान वयर सरूंक दर एक फावट जेन्ना आमचेर कोश्ट येतात तेन्ना देवाचो उलो आयकूंक देवाक उलो मारूंक दर एक दिसा आमकां कोश्ट येतात तेन्ना थिरायेन भावार्थान देवाक उलो मारूंक हेंच करूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया Patenantani calcidia velar, une soria bolobor altarar. Galuya amche gosukani var, famil soire bunisoglo sosar. Galuya amच्या दुःखाचे तेमे दोरुया आमच्या काळजाचे आवडे उंड्या सोऱ्या बोरी आम्ही सोगले दुनिया गाले बेटे तुझे दोळे उंडो सोरो या पवित्रांतरार असं एके भाशेन आमच्या जाग्यार कित्याक ते आमचे कोश्गामानी वार ए बेटेन बागेता सगलो संसार पायगे हो बेटेचो उंडो सोरो ऐकून तुझ्या पाद्रीचो ताळो जेजूचे मासानी रगत जातलो आनी हे बेटीन गे संसार सगलो म्हज्या बाबा भयणानो मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फॉर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमिल्ली सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर्फकाळी आनी सोर्फाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताचे सोवें सगळीं रोचनां नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमां सोमेस्तांक तुवें वांटो दिलोय स्वयंबाक खरो देव तो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी खुर्सार आपलें रगत व्हारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली देखून सगळे रोचणे वयर तुवें ताका उबारलोय
आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासनीक जिविताचें कारण केलोय तर आतां देवदूतां बराबर आनी सोर्गीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी उच्चारता पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भोल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय मोगालिश्टानो हो पवित्र वेळ ह्या वेळार जेजू ह्या आल्तारार हाजीर जाता आमच्या जिवितान कसले कोश्ट प्रश्न आसात ते ह्या वेळार बापाक उबारुया खिरीतपणी कुरपा मागुया दर एका दिसा मागणी करूं हो इतुमराचो म्हयनो आमी रोजाराच्या मागण्याक भेटयला आमच्या फामिलीन रोजार सदांच करूंक आमकां कुरपा मागुया बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर हुंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भावार्थाचो गूट परगोटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतोल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तां तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन झुजे तिचो बो निर्मळ पोती भाग्योन दोन दुतां आनी सोर्प काळी तुका मानवल्या
त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमीन. मोगालिश्टानो, जायते फावटी आमचे इश्ट मित्र आमकां आपले प्रश्न सांगतात. जायते फावटी आमचे शेजारी वो कोणूय आमचो लागशिल्लो आमकां तांच्या जिवितांतले कोश्ट सांगतात. आनी जायते फावटी ह्या कोश्टांक कसलो जबाब दिवं तें आमकां कळना. आनी आमी एकूच करूं येता तें म्हळ्यार तांचे पासत मागूं. तर ह्या वेळार आमच्या जिवितांत कसले प्रश्न आसात जाल्यार ते बापाक आमच्या बापा ह्या प्रार्थनांतल्यान उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणें तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जिवोन जेजू. जाणें आपल्या जिवितांत जेन्नाय कसले प्रश्न आयले, कसली आडखळ आयली, त्या वेळार ताणें बापाक उलो मारलो. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोर पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फोलादीक जावं. आमच्या जेवणाक खाणाक अशें जिवोन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकर. पवित्र भेट मिसाची जाली खबर, सोर्गीचे सुख देवले आमच्या काजार. दोनयार आमची तुका सोबर केलोय म्हूण मोला वर्तो